मोगाळ आमच्या मेळशेकारांनो आज बरें दिसता की इतले लोक एकठांय जाले। जेन्ना हांवें चिंतलें मनान आयलें की आमी मेळशेकारांकूय एक उलो मारचो आनी एकठांय करचें जे गोंयांत घडलां, जे प्रोफेसर वेलिंगकर जो आपल्या प्रोफेसर म्हणटा ताणें म्हणला ताचो निशेध करपाक एक हिंदू म्हणून हांवें फुडें सरचो म्हणून। आनी जेन्ना हांवें उलो मारलो 2 दीस पयलीं आमी जेन्ना चिंतलें की आमी उलो मारचो म्हणून आनी इतल्या व्हडल्या नंबरान आज लोक हांगा जमल्या ते पळोवन खरीच खोस भोगता। म्हाका याद जाता अजुनी 2021 जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या आवारांत एक इलिगल बंगलो आयिल्लो। म्हाका दिसता मारियो बाबूय आसलो त्या वेळार, आमचो मारियान बाबा आसलो आनी खूब जाणटी बायलां थंय बसतालीं। एकदां हांव नोवेनाक गेलो तेन्ना ते पळयलें आनी तेन्ना आमी चिंतले की आनाय आसा दिसता म्हाका आयज आनबाय चिंतलें की हांवें कितें करचें म्हणून। कोणीय म्हणटा की तुका कितें लागता, तूं हिंदू तुका लागना म्हणून। पूण हांव सकाळीं जेन्ना ओळगो आसलो तेन्ना हांवें सांगलां की आमी म्हणटा ही परशुरामाची भुमी तितलीच गोंयच्या सायबाचीय भुमी। आयज जेन्ना हांव आतां सांतिनेज चर्चीनूय गेल्लो तेन्ना मिसा सांगला फादरान की हे सगळे आमी आतां फाटीं घालून कम्युनल हार्मोनीन रावपा जाय, कारण खंय तरी दिसता की आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न चल्ला म्हणून। हे आमी जावपाक दिवपाक जाय। मान्य करता तुमी? म्हणून एक कोंकणो एक हिंदू जावन जेन्ना हांवें उलो मारलो तेन्ना काळजांतल्यान उलो मारलो की आमी सगळे एकठांय जावचे आनी एकठांय अशा खातीर जावचे की एक क्लियर मेसेज धाडपाक गोंया भितर की कितेंय जालें जाल्यार आमकां लोक डिवायड करपाक शकना, ना सरकार ना कोणी। हो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आमचो MLA हांगा आसा, हांगा वेगवेगळ्या पार्टींतले लोक आसा, आमी हांगा मेळशेकार गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्यात। हांव सदांच सांगता, म्हाजे धाकटे भुरगे आसा पळय, हांव सकाळीं सांगलें आतां परतूय सांगता, एवरी टायम फाटलीं 9 वर्सांचे जाले ते आमच्या घरांत जेन्ना क्रिसमस आसता तेन्ना आमचोय क्रीब आसता आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिलो। तो दिलोलो म्हाका जेन्ना हांव रोमाक गेल्लो। म्हाजो एक मेर्शेचोच गांव आसा जो पाद्री आसला, जो म्हाज्या वांगडा शिकतालो, ताणें म्हाका एक रोजरी दिल्ली आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिल्लो। तो आमच्या क्रेडलान, तो आमच्या क्रिबांत आजुनूय आसता। आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच शिकोवंक ना की हांव हिंदू, हांव क्रिस्तांव आनी आमी एकान कित्यान बिलीव करपाचें म्हणून। सगळ्यांचो देव एकूच आसता। तेन्ना एक मनीस जो आपल्याक प्रोफेसर म्हणटा तेणें सारकी असली विक्षिप्त उतरां वापरप ही लज दिसपा सारकी गजाल आसा आनी ताका खंय तरी सरकार प्रोटेक्ट करता अशें आमकां दिसल्या कारणान आमचो बाब क्रूज सिल्वा आमदार ताणें पयले कंप्लेन केली कुंकळे आनी त्या कंप्लेनीच्या उपरांत मागीर खूब गोंयान भर कंप्लेनी जाल्यो आनी त्या कंप्लेनीच्या बेजिसाचेर पयर जेन्ना आमी 3 सावन मडगांव आसले, क्रूज बाब आसलो, मागीर आमी जॉयन जाले। फायनली गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर आयलो आनी ती कंप्लेन रजिस्टर जाली। आमी मागता की तांकां अरेस्ट करचो म्हणून, पूण पुलीस म्हणटा मेळना म्हणून। पॉलिटिकल अरेस्ट आसत जाल्यार गोंयभर भोंवता। जेन्ना म्हाका भितर घालपाचो आसलो तेन्ना म्हाज्या मेर्शेच्या घरा, दोरण्या वयल्या घरा, आमी मिरामार एक फ्लॅटात थंय सगल्याक ते भोंवले। आमच्या फ्रेंडागेर पावले, हांव खंय आसतलो खंय थंय पावले विदीन 30 मिनिट्स, 30 मिनटां भितर। पूण फाटले 4 दीस जाले सुभाष वेलिंगकर तांकां मेळना। तुमकां बिलीव जाता हे? म्हणून ही वाट पेटयल्या। मागता देवा कडेन की सरकाराक बरी बुद्धी दिवं आनी बोक्षी म्हणून सांगता तांकां, कारण जे करता पळय इट इज सेड दॅट दे डोंट नो वॉट दे आर डुईंग, दे आर ट्रायंग टू डिवायड अस, लेट अस नॉट गेट डिवायडेड। ह्या सगळ्या मुवमेंटान एक गजाल आमी विसरल्या, ती म्हणजे भुतानी, लोधा कोण तो आनी कोण नांवां याद जायना, जे आज गोंय काबार करूंक उठले DLF बी। आमी तो सगळो मुवमेंट विसरले ह्या 4-5 दिसांक। आमी तो विसरपाक जायना म्हणून परतो एकदां उलो मारता आनी आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी घेवन सांगता की येता त्या शुक्रारा फुलांचो खुर्सा मुखार आनी एक इव्हेंट जावपाचो, तो म्हणल्यार प्रोटेस्ट फॉर हॅव्हिंग अँड डिमांड फॉर हॅव्हिंग रिजनल प्लॅन ऑफ गोवा। हो जागो न्ही हो सांगपाचो, पूण गोंयचे दायज जर वाचोवपाक जाय, गोंयचे एकवटाय जर वाचोवपाक जाय, गोंयान हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव जे एकठांय रावताले पळय ते वाचोवपाक जाय जाल्यार आमी केन्ना ना केन्ना तरी एकठांय जावचे पडटले। आज सेंट फ्रांसीस झेवियराची ब्लेसिंग आसा आमकां, म्हणून प्रोबेबली हे जाला ते ब्लेसिंग इन डिस्गायज म्हणून आमी एकवटल्या।
ही म्हाका ब्लेसिंग इन डिसगायज कशी दिसता. जेन्ना हांव 5 दीस ते उपाशी बसलो, म्हाका दिसता मारियान बाब डेली येवन विचारतालो. 5 दीस उपाशी बसलो. कांय लोकांक दिसलें की फोटिंगपणां केली, खाल्ले गेल्ले, कितें केलें म्हणून. पूण मारियान बाब आमी म्हणजे कुशीक आसताले. रातचे 2-3 येवन पळयताले. 2 दीस सामको पावस पडटालो पूण आमी उठोंक ना. आनी ती डेमोलिशन ऑर्डर काडिसर आमी थंय बसले. ती डेमोलिशन ऑर्डर अजुनूय चॅलेंज जाल्या. ती हांव अजुनूय कोर्टान पळयता आनी मोडल्या शिवाय ओगी रावचें ना. पूण जेन्ना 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 आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर आघात जाता तेन्ना तेन्ना गोंयकार म्हणून हांव हें विसरतलो की हांव हिंदू म्हणून. जितलो तुमचो गोंयचो साहेब तितलो आमचोय गोंयचो साहेब. जितली म्हाजी शांतादुर्गा तितली आमचो सातकायतान. जितली म्हाजी नवदुर्गा तितली आमची आवर लेडी ऑफ ग्रेस चर्च आमी सदांच म्हणटा. हांगा वयता आसतना पांया पडटा. हें विसरपाक जायना. म्हणून हो कॅन्डल मार्च जो आमी केलो आनी इतल्या संख्येन तुमी आयले. बरें दिसलें जिवाक. सदांच अशें एकवट रावात. कारण एकवट रावल्यारूच आमी गोंय फुडें व्हरपाक शकता. आमचें गोंय राखपाक शकता. हें लक्षांत दवरात. हें आतां जें घडलां तें फाटीं घालचें पडटलें आनी वी वील लीव इट टू गॉड. लेट गॉड डिसायड what he has done is right or wrong. If he has sinned, he will pay for his sins. That's what Bible says. That's what Gita says. That's what every book that we read says. No book of our religious belief says की आमी दुसऱ्यांक त्रास करचे, दुसऱ्यांक कितें म्हणचें म्हणून. आपल्याक कितें आमकां जाय तें आमी प्रोफेस करपाक शकता. Nobody stops us, but nobody tells us, no book tells us की आमी दुसऱ्यांच्या रिलिजनाचेर कमेंट करचें म्हणून. हें घडलां तें चुकीचें आसा. मागता गोंयच्या साहेबा कडेन, आमच्या सातकायताना कडेन भोगशी ताका. तेच्या खातीर ही वाद. देव बरें करूं. देव बरें करूं. अमित बाब उलो मारतलो आसलो आमच्या सरपंचाक सुशांत खंय आसा थिंगासून फुडें यो. 2 मिनट तुका. जायतेच जाण उलोवपाचे आसात. देव बरी सांज तुमकां सगळ्यांक दिवं. बरें दिसलें की तुमी आमच्या अमित पालेकरान फुडाकार घेतलो आनी तुमी ताका सगळ्यांनी आमच्या आमदार बाबान, आमच्या पंचांनी, तशेंच वेगवेगळ्या आमच्या वर्ल्ड वायड सगळ्या लोकांनी हांगा येवन हाजिरी दिली म्हणून तुमकां देव बरें करूं पयलें. आनी हांव एक सुभाष वेलिंगराक सांगूंक सोदतां की पळय तूं एक टिचर, बरो टिचर, सगळें नांव तुजें बरें वाचता, पूण असले हितून तूं पडचो न्हू की बरी बुद्ध दिवची. आनी हे सगळ्या आख्ख्या वर्ल्डाच्या लोकांनी जाणून घेवचें हे आमचे UP बिहार न्हू, हे आमचें गोंय. गोंयकार आमी. आमकां गोंय म्हटल्यार आमकां वर्ल्डाक सांगचें पडना की आमी इंडियन म्हणून. सो आमी गोवा तितलेंच पुरो की सगळ्या धर्माचे आमी सगळे मानता. आमी वयता थंय लादिनीक आसता, क्रिसमसाक वयता. आतां आमच्या अमित बाबान सांगलां ते घरा तो क्रीप करता म्हणून. आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आमच्या कार्मिवाड्यान तुमी येयले आसतले की हांवूय कितलेशेच वर्सां आमच्या वाड्यार क्रीप करता. धाकटे आसतना खूब वर्सां जालीं, 15 वर्सां. ते आमी हिंदूच आसता थंय. आमी केन्ना तसो भेदभाव मानूंक ना. आनी तुमकां सांगूंक सोदतां की आमी बरें वायट जाल्यार आमचो तसोच कितें जावं आमचो बॉय तो पायलट आसा तो एक तो पावता, तसोच आमचो आशीश कसल्या वायट टायमार ते धांवन येता. आनी आमचो एकवट इतलो आसा, स्ट्रॉंग आसा, तो आमकां एक कोण हे ते कोण उलयता तो आमचो एकवट फोडूंक शकना. आमचो देव एक, आमी मानता एक, आमी एकवटान रावचे. देव बरें करूं. देव बरें करूं. सुशांत बाब आमचे मदीं आसा आमचो MLA. रिक्वेस्ट करतलो बाबा तुका हाज्या विशीं तुजें ओपिनियन सांगचें. देव बरी साज तुमकां सगल्यांक. आयज तुमी सगळे जाणां एकठांय जालेलीं आहा. आमच्या तुमी जाणा एका मनशान जो वेलिंगार तेणें एक स्टेटमेंट काडलो. ताका लागून आमी सगळीं हिंगासर आयज एक कंडेम करपाक हिंगासर आयज एकठांय जाल्लीं आहा. आनीक ते कितें तेणें म्हणलां तें उलोवपाक पासून म्हाका तुमकां तें म्हाज्या तोंडांतल्यान म्हाका उलोवंक बरें दिसना. कित्याक आमी गोंयकार, आमच्या गोंयान केन्नाच अशी जात कात भेदभाव केन्नाच आसना. आदीसान आमी सगळे गोंयकार कशे चलता. आमच्या मदीं अशे हिंदू, क्रिस्तांव जावं मुस्लीम अशें आमी केन्नाच डिफरन्स करिना. आनी सदांच आमी तेंच्या दिवाडेक वयता जावं तेंच्या ईदाक वयता, ते आमच्या क्रिसमसाक येता, अशें आमी चलता. आनी अशें आमकां डिवायड करप सारकें न्हू. एका स्टेटमेंटाक लागून अशें आमच्या सगळ्या लोकांक आमकां त्रास केलेले आहा. आमचे सेंटिमेंट्स आमच्या लोकांनी दुखयलेले आहा. सगळ्या धर्माच्या लोकांक आपले आपले रायट आहा, आपल्या आपल्या धर्माक मानपाक. तशेंच तेंकांय सेंटिमेंट आसता. कितें म्हणलें जाल्यार तेंकां वायट दिसता. अशें जावंक उपकारना. आनीक हांव जाणा हे ताका बेगीनच्या बेगीन धरपाक केला आनी ऑलरेडी ताका ऑर्डर दिलेली आहा धरपाक. आनी फास्ट ताका धरचो
अशें म्हाजे मागणे ऑलरेडी घातलेले आहा आनी हांव जाणा ताका धरतलो म्हणून, कित्याक आतां तो एंटीसेप्टीक बिल काडून तो एक चोर कसो असो पोवन भोंवता. खरें म्हणल्यार तेणें डायरेक्ट मेळोंक जाय आसलो, मात हांव नकळो तो कित्याक चोर कसो भोंवता म्हणून. ते असो भियोन भोंवप अशें भियोन भोंवप तेजें सारकें न्हू. तो तर व्हडलो येदोडलो हें म्हणटा आपूण प्रोफेसर हो म्हणटा तेणें ओपन येवंक जाय आसलो. अशें चोरी आतां पोवन भोंवता हें सारकें न्हू तेजें. कमलें ताका लागून हांव सगल्यांक तुमकां देव बरें कर म्हणटा येयल्या म्हणून. आनी तशेंच आमच्या सनरायज झेवियराचें फेस्त तुमी जाणा, आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर ताका सांत म्हणून मानून गेल्ला. ऑलमोस्ट 4.5 वर्सां वयर जालीं. म्हाका दिसता हेजो शापाय पासून हिंगा जावंक नासलो त्या टायमार. आनी तेन्ना सावन आमचे सगळे लोक ताका मानता. आनी ह्याच वेलिंगकारान एक 4-5 वर्सां फाटीं तेणेंच असो स्टेटमेंट काडलेलो गोंयच्या साहेबाचेर की हो आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब न्हू म्हणून. कळ्ळें न्हू. हो मनीस असो बगर आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फाटीक लागता, ताका देव पळोवन घेतलो आनी 100% ताका कितें तरी आमचो देव दाखोवन दितलो कितें पळय तें. कळ्ळें. म्हाजी 2 उतरां तुमी आयकली सगळ्यांक तुमकां चडांचो देव बरें कर. थँक्यू. देव बरें करूं बाबा तुका. आता एकूच गजाल मातशी विचारूंक सोदता, तुमचें परमिशन जाय. आमी फर्स्ट कंप्लेन जी केल्ली ती कुंकळेच्यान बिचोले धाडून त्या कंप्लेनीच्या बेजिसाचेर ही कंप्लेन रजिस्टर जाल्या. फाल्यां तेजी केस हियरिंगाक येता. आमी फादर बॉलमॅक्स, आमचे MLA फादर बॉलमॅक्स इन्क्लुडींग म्हाका दिसता आर्च बिशप सगळ्यां कडेन उलयलां. तांचें अशें म्हणणें आसा की आमी इंटरवेन्शन घालचें ना म्हणून, लेट कोर्ट डिसायड म्हणून. तुमकां कितें दिसता? हांव तुमचें मत मागोवंक सोदता, कित्याक आमी कंप्लेन ड्राफ्ट केल्ली, आमी दिल्ली आसा. आमी घालचें इंटरवेन्शन? तुमी जर सांगता घालचें म्हणून काय देवा कडेन सोडचें? बरें सगळे फाल्यां डिसिजन आमी जेन्ना फादरांक विचारया, आमचे कोणी कंप्लेन केल्ले सगळे हिंदू क्रिस्तांव भाव तांकां विचारया आनी ते डिसिजन घेता. नेक्स्ट वरा भितरूय तुमकां इन्फॉर्म करता कितें करपाचें. आता तुमच्या मुखार हाडटा आमच्या मेर्शेचो, आमी मेर्शेकाराचो खांबो तनोज एडवर्ड केला. धन्यवाद सर. सगळ्यांत पयलीं पांयां पडटा आनी तुमच्या पयलीं सान फ्रांसीस शावियराक हांगाच्यान हांव पांयां पडटा मेर्शे सायबिणीच्या म्हऱ्यान. एक म्हळ्यार धर्म जे केल्या पळय ते मनशांनी केल्या आनी मनीस जो क्रिएट केला तो देवान केला. आमी स्वताक डिवायड कितलोय केलो न्हय जाल्यार तो देव म्हणटा तो एकच आसा. प्रत्येक 2 ऑक्टोबराक आमी स्वच्छता मोहीम करता गांधी जयंतीच्या दिसा. ही स्वच्छता मोहीम आमी प्रॅक्टिकली गांवांनी ऑफिसांनी घरांनी करता. घरांनी म्हणटा आमी रोज करता. पण गव्हर्मेंटान सुद्दां थारयला की 2 ऑक्टोबराक स्वच्छता मोहीम करपाची. पण म्हाका एक गजाल हांगा जमिल्ल्या सगळ्या भावा भयण्यांक, म्हज्या आवयक, म्हज्या भयणी, म्हज्या भावांक सगळ्यांक विचारपाचें आसा, आमच्या मनाची स्वच्छता आमी केल्या काय? हय म्हणटा जाल्यार सगळ्यांनी हात वयर काडचो. केला जाल्यार आमची मनां न्ही अजुनूय लीप ना. कित्याक? अशे सुभाष वेलिंगकरा सारके आनीक 10 जाण उबे रावतले आनी त्याच पोट तिडकीन आमी एकामेकाच्यो तकल्यो फोडप काय? डू यू एग्री टू दीस? कारण लक्षांत दवरा, हांव परत खूब वेळा सांगता सगळ्यांक की एकवटान रावप, एकवटान रावल्या नंतर ताजे प्रतिसाद, ताजे पडसाद आमी आमचे मेर्शेन मोठ्या प्रमाणात पळयल्या. बरोबर न्ही सर? आता मेर्शे गांव कितलो सुंदर, पण ताज्या परस लोक आमच्या मनांनी सुंदर आसात. तांकां एक उलो मारला आज ॲडवोकेट अमित पालेकरान, गांवचो सुपुत्र, आनी पळया कितले लोक जमा जाले ते. आनी दुसरी गजाल, सान फ्रांसीस शावियराचो मोग तुमकां हांगा घेवन आयलो काय ना? मोठ्यान म्हणा, म्हाका आयकूंक येना, म्हणजे मातशें कान बीक आसा. आता हाज्या फुडें असोच न्ही कितें ना कितें प्रॉब्लम जावपाची शक्यता आसा. हांवें पयरूय म्हणिल्लें, हिंदू क्रिश्चन हो प्रकार जावपाक सुरवात जाल्ली.
हाज्या नंतर कोण तरी हिंदू प्रॉब्लेम करतलो ख्रिश्चनांच्या विरुद्ध. पण लक्षात दवरा, सगळे हिंदू तांच्यांनी कानूय बंद केले आनी दोळे बंद केले अशातलो प्रकार ना. तातूंतलो हिंदू कोण तरी अमित पालेकरा सारको आसतलो, तनोज अडवळपालकारा सारको आसतलो, जो खानाक खान तेकून क्रिस्तांव भावाच्या बरोबर मुसलमान भावाच्या बरोबर उबो आसतलो. आणि हातून खंयच शंका दवरपाची गरज ना, कारण आमच्या घरान आमकां शिकवण एकूच दिल्ली आसा, सर्व धर्म समभाव. म्हळ्यार कितें, सगळे धर्म एक. शेवटी धर्म हो फक्त एक म्हणजे कितें, मनुष्यता, मनीसपण हे जेन्ना आमी जगोवन सांबाळून दवरतले पळय, तेन्ना आमकां कोणाची कापासतात ना आमकां डिवायड करपाक. हांव इतलेंच सांगता, परत एकदां सांगता, सगळ्यांनी हात वयर काडचे आनी आमच्या सायबिणी म्हऱ्यान शपथ घेवची की कोणीय आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी डिवायड जावचे ना. हात वयर काडा. कॅमेल वयता, सगळ्यांक सांगता, आमी एकवटान रावतले काय ना. कोणी आमच्या भितर फूट घालपाचो प्रयत्न करतले, आमी फूट घालूंक दिवपाची ना. सगळ्यांक देव बरें करूं. मातसो आमचो आता तुमच्या मुखार दवरता आमचो एक मुस्लीम भाव सरफराज. बाबा सरफराज फुडें येवचो. आमचो एकवट इतलो मजबूत आसा, आमच्या मदें सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम दुसरे आसा, तांकां सगळ्यांक आयल्या म्हणून देव बरें करूं म्हणून मायक सरफराज. सगळे गोंयकारांक सप्रेम नमस्कार आनी अस्सलामु अलैकुम. एकूच सांगता, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, इनकलाब, इनकलाब, इनकलाब. केन्नाय मातशें हातीक गोजबूम येता. पयल्या तुमी केन्नाय उगडास केन्नाचे येता, 1947 पयलींचे क्रांतकारी आमचे हांवें दिले हांगा. कित्याक लागून, देशाक लागून. कोणाक हे सेफ करपाक, आमचे इंडियन भावाक. फ्रॉम होम, फ्रॉम ब्रिटीश गेले न्हू. आयज आमकां तेच दिश्टी पडटा. ब्रिटीश गेल्या, BJP आयल्या. हे पॉलिटिक्स ना पॉलिटिक्स नाका, ओके फायन, बट तांकां आरक्षण कोण दिता तुमकां खबर आसा सगळें. हांव सांगूंक शकता इतलोच, जर आमचे पयर काणकोणा जाले, तुमकां खबर आसा तेंच्यांनी स्टेटमेंट कितें दिलेल्या, बाबा मुस्लीम भावांनी टोपी घालपाची ना. ना इट कम्स इन डिसेंबर पळयतले आमचे मुस्लीम भाव थंय आसतलेच आसतले. कित्याक आमी मरे केन्ना जातीन भेदभाव करिना. आमकां तेच जाय. आमकां गोंयचे साहेब आमकां इन्सल्ट नाका, आमचे मुस्लीम आमकां इन्सल्ट नाका. हांव एकूच सांगूंक शकता, आमी मरे एकूटच रावया आनी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भाव आसा पळय एकटा आसून दी आनी सदांच आसून दी, आनी कितेंय प्रॉब्लेम जाल्यार आमी लडटले का. थँक्यू. देव बरें करूं सरफराज बाब. उलो मागता आशिश राऊज. बाबा फुडें यो. हॅलो, सगळ्यांक आमच्या मेर्शेकार भाव भयणांक देव बरी साथ हांव दिता. तुमी जाणा आसतली, आयज आमी तर आमचो पालयेकारान उलो मारलो, आमी सगळे हिंगा हाजीर जाले. आयज आमकां भाव बेस ना. आमी कोंकणे क्रिस्तांव सदांच आमी एक आनी आमचे सगळ्यांचे फ्रेंड ते. आमी तांकां ईदाक वयता, आमी चवथीक वयता, ते आमच्या क्रिसमसाक येता. तुमी जाणा आसतले, आमी ल्हान आसतना आमचो पाय माय आमकां गोंया व्हरतालो गोंयच्या फेस्ताक. तेन्ना म्हाका दिसता हो विल्लिंकार मागता हूंय पुणी घरा कडेन भुरग्यां कडेन शेवतालो आसतो. कित्याक आमकां दूख लागता. आमी गोंया वताले गोंयचे फेस्त नोयनाक, इवन आमी कोणाचे सायकली पळय चोरून घेवन नोयनाक वयताले, हाडून उगीच दवरताले. दूख लागता आमच्या गोंयच्या साहेबाक आयज अपमान करता म्हणून. हे मागीर सुणे आसतले कोणाले पुणी विलिंगकार, हो विलिंगकार सुणे आसतले उलयता तो. हेका भुरगीं बाळ कोण ना आसतली. आनी तो व्हडलो प्रोफेसर टिचर खंय आनी. अरे जंय तो प्रोफेसर हो उलयता, कितें हेजो वॅल्यू.
हांव मागता आमच्या सगळ्या मेर्शेकार भाव भयणांक कितेंय जालें मातशें रेडी जावपाचें एकठांय जावन खूंय वचोंक पडटा वचपाचें आमी देव बरें करूं. बाबा जॉन आज मातसो फुडें येवचो. जॉन नाजारेथ